like, subscribe and get notified. The farmers from Bansai Kurcharem have suffered heavy losses due to the opening of Nanda Lake gates due to heavy rains. Entire rice fields are under water, destroying the crops. The continuous rains have forced the opening of Nanda Lake gates. The estimated loss is over 1 lakh rupees, affecting multiple families dependent on this seasonal crop. Even if the rain stops now, the crop will remain waterlogged and the crop may not survive. This is a natural cum administrative disaster, as the release of water from the lake without proper warning or drainage management has compounded the rain damage. गोंयाक सध्या पावस जो आसा वो धोरान चालू आसा आणि हे पावसाक लागून खंय तरी लोकांक त्रास जाता. तेच बरोबर जे आमचे शेतकार आसा तेंकाय त्रास जावपाक लागले आसा. हे पळयात, हे सगळे शेत जे आसा हे सगळे शेतांक जे व्हळांचे उदक आसा ते नंदा लेकाचे गेट सोडलेल्या कारणान सगळी शेतां पावस पडून सगळी शेतांनी उदक भरलेले आसा. आणि हे पळयात, हे शेतकार जे खंय तरी आशेन आसलेले की तेंकां खंय तरी एक तेंची पीक जातली आणि तेंकां खंय तरी बरें भात मेळटले आणि तेजे तांदूळ करूंक येतले, खंय तरी बरें खंय तरी विकून ते आपले घर चलयतले. पूण आता तेंची जी स्वप्नां आसा ही खंय तरी तुटलेली आसा आणि हे जे शेतकार आसा खंय तरी मायूस जाल्ले आसा. गेले ते एका सरकारान सांगलें की ते डॅमेज जाल्यार तुमकां अशें दितलें तशें दितलें. ही सरकाराची जी पोकी आश्वासनां खंय तरी हे लोक जे आसा हे शेतकार आसा ते बली पडलेले आसा. आता पळोवंक शकतात, ही सगळी शेतां जी उदकान बुडोवन पिकलेली शेतां जी उदकांत बुडोवन तेंची जी डॅमेज जाल्ली आसा ही समज पावस सुद्दां थांबता तरी सुद्दां ही खंय तरी आड पडोन रेब्याक पडटलो अशें ते म्हणटात. जेणी ती शेतां जी आसा ती परत आतां वयर येवपाना. आणि हे जे शेतकार जे हांगचे स्वता शेतां नासून हे खंयच्यान दुसरे जे नेत्रावळी कळमा हे सगळे भागांतल्यान हे शेतां रोवपाक येता आणि असले शेतकार खंय तरी तेंकां पयशे फारीक करपाक पडटा ते सुद्दां ते करपाक पावपाना. पावस पडून तुमची शेतां पयल्या खंय तरी उदकांत बुडोवन आसा. सो कितें जालें, हे वर्सा तुमकां लॉस जातली दिसता काय शेतां जातली काय वयतली अशी दिसता? आमी सगळी शेतां वयतली, प्लेटी काडून सामकी वाटलेल्या तेवढेच्यान आणि पावसाचें उदक सामकी आमगे शेतां जमनी लागल्या. आता गेल्या त्या वर्सा जाल्लें अशें ना, केन्नाच जावना तशें. आनी रोप घातलें न्हू आमगेलें सगळें हें केल्लें कुसोन गेली रोप बरी घातली गेटी काडून हय. आनी आमकां ते येवन बी तेणी कितें दिता म्हणलें तेंकां आमकां कांय दिलें ना तेणी. आता हे भात पिकलेल्या असं हे भात पिकलेले आसा. मेन म्हटल्यार आमी सध्या आतां बाणसाय एरियेक आसा. बाणसाय ही पिकलेली शेतां हे नंदा लेक म्हणा केलें आणि तेजे प्लेटी काडल्यो आणि ते उदक प्लस पावसाचें उदक जावन ही शेतां सगळी इबाड जाल्लो आसा. हांगा हे शेत रोवपाक हांगा जे शेत रोयता हे हांगचे स्थानीक न्ही, सगळे भायले. मॅक्झिमम जे शेतकार आसा हांगा हे भायले, म्हळ्यार कोण कावरेच्यान, कोण पंचवाडीच्यान, कोण वालकिनी, कोण मलकन्या अशी एरियेंतल्यान येवन हांगा शेत रोयतात कळ्ळें. आणि ही शेत रोवपाक सादारण तांकां बारीक शेत रोयतलो जाल्यार 50,000 खर्च आणि कोणी 2 माग केल्या 3 माग केल्या तांकां सादारण 70-80 हजाराचो खर्च प्लस तांकां तिकेट ट्रान्सपोर्ट धरलो जाल्यार हे लाखाक बसता. आणि हे येदी व्हडली शेताचो इबाड जावप हे हांगा गव्हर्मेंटान मातशें पळोवचें आणि हेजेर काय कितें तरी तोडगो काडचो. The farmers have prayed for compensation to be paid by the government due to the heavy losses. There is no hope of saving the crop even if the water recedes. They have to even pay the landlords and including the input costs. The sum adds to a huge investment. आता हे शेताक उदक भरलेलें आसा. हे शेत आता पावस थांबलो जाल्यार खंय तरी परत सारखी जावंक शकता. ही आता शेतां सारखी जावपाची कांयच हें ना. हांगासर सादारण हे आता उदक देंवले जाल्यार हे सगळे शेत न्हिदतले आणि रेब्याक लागतले. सो तुमचो डिमांड आसा? आमचो डिमांड आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी सादारण ते 60-70 हजार एक शेतकऱ्याक सादारण मेळोंक जाय. 60-70 हजार जावपाना, लाख पण जावपाना, लाखान सांगले जायना. जायना अशें शेतकार म्हणटा. पण आमचे जे हे आसा खंय तरी तांकां लागण खर्च प्लस हे भाडकाराचो खंड आसा. आमकां भाडकाराक 7-8 हजार दीस पडटा. आमी 2 माग रोयता आणि इतले आमकां लुकसाण. कामेर म्हणून इल्ली म्हारग न्हू, ट्रॅक्टर आसा 600 रुपये कामेर आहे. 2 म्हयने जाले आमी शेतां येतात. येवपा वचपाक आमकां 60 रुपये तिकेट लागता. आणि कामेऱ्यांक कितें खाण जेवण. कितले शेतकार आसात हांगा? सादारण सगळे हांगा येवंक ना. सादारण 50 ते 60 हे भायले आसा आणि हांगासरले एक 10 शेतकार आसा, 10-12.
ते खातीर आतां खंय तरी हे शेतकार त्रासां पडल्या. हांकां सरकाराची मदताची गरज आसा. ती म्हणटा की तांकां 1 लाखाच्या वयर तांकां डॅमेज जाल्ली आसा. आतां ती खंयच्यान भरतली. सो सरकारा कडेन ती एक विनंती करता, एक रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन तांकां जी शेतां आसा तेंची जी डॅमेज जाल्या ती तांकां खंय तरी भरपाय दिवची, जेणे तेंची जी पोटां आसा चलतली. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.